तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. नव वर्ष स्वागत समिती ही एक अशी संस्था आसा जी फाटले कांय वर्सां ती म्हापसा बेस्ड आसा आनी कांय वर्सां तांच्यांनी इतलो मोलाचो वावर केला आनी तो एकूच हेतून की जी आमची हिंदू संस्कृती आसा, जी भारतीय संस्कृती आसा आनी आमची कला आसा हांकां राखून दवरप आनी हें दायज आमच्या फुडले पिळयेक जाणून दिवप हें तांचें मुख्य कार्यक्रम आसा. फाटले 23 वर्सां ह्या संस्थेन आमचो जो हिंदूचें नवें वर्स आसा ताका आमी पाडवो म्हणटा किंवा उगाडी म्हणटा ते मोठ्या दबाज्यान ते मनयता आनी ह्या वर्साचो तांचो उत्साह आनी तांचो जो कार्यक्रम आसा तो 19 तारखेक आसा, जे आमचे नवे संवत्सराक आमी नवें चालू जाता ते म्हणजे रौद्र संवत्सर. ह्या रौद्र संवत्सराचे हांव तुमकां पयलींच शुभेच्छा दिता आनी म्हाका मोठे खोशेन तांच्यांनी आपयला मुख्य अतिथी म्हणून. त्या दीस तुमकां सगळ्यांक हांव येवकार दिता आनी म्हजी नामाळेची विनंती आसा की तुमच्यांनी भोवसंख्येन हो येवन आमी एकतेन हो आमचें नवें वर्स साजरे करचें. आमी सगळ्यांनी ह्या वेळा पाडव्याक एकामेकाक आमी आमचे विशीस दिवचे होच ताजो हेतू आसा आनी सगळ्यांनी एकतेन आमचो जी हिंदू कला आसा, जी हिंदू संस्कृती आसा ती आमच्या फुडले पिळये पर्यंत ताजो बरो वावर जावचो ह्याच हेतून हो कार्यक्रम ते आयोजन करता. म्हणून परतून एकदां हांव तुमकां येवकार दिता आनी सगळ्यांक त्या दीस हाजीर रावचे ही हांव आशा बाळगितां.